पण बाबा आनीक 7 दीस उरल्या कॅम्पेनींग काबार जावपाक सो जाला तुजें जाता कितें हय कॅम्पेनींग आमगे चालू आहा ऑलरेडी आमी 3 पंचायती पावलां पूण फुल्ली पंचायती कवर करूं पूण चालू आमगेले आनी आमी जे आमचे बरोबर सगळे आसता जे आमी खंयच्या बुथार गेले सपोज त्या वार्डाचो पंच आसता आमगेलो बूथ अध्यक्ष आसता प्लस आमगेलो मंडळाचो अध्यक्ष आसता बाकी सगळे आसता हो मागीर इलेक्शन एजंट आसता वांगडा शेशकांत हे सगळे आमी बरोबर आसता आनी लोकांचो प्रचंड प्रतिसाद लाभता आमी घरां भोंवता आसतना कशें आसा जे गांवांक वयता पळय आमी ते गांवचे लोक आमचे वांगडा आसता हो आमगेलो एक हें आसा प्लस पॉयंट आहा की आमी अशें न्हू आमीच वयता अशें न्हू प्रत्येक घरांत एक मनीस आमच्या वांगडा आसता. दुसरें म्हणत जाल्यार ते म्हटल्यार तुका स्टॅमिना आहा भोंवपाक पूण आमी तुजें घर पळय तुमचो एक वास्ट एरिया दी धाकटी कॉन्स्टिट्युएन्सी न्हू सो ह्या हितूंतल्यान भोंवता आसतना कशें आहा ना म्हाका कशें आहा म्हाका उमेद आहा पयलसान भोंवत आसलो म्हाका प्रत्येका घरा कडेन वचपाची उमेद आसा सो म्हागेलें हें इलेक्शन आयज तर म्हागे इलेक्शन आसा सो म्हाका प्रत्येका घरा कडेन वचून लोकांक मेळोन येवपाची एक संदी मेळिल्ली आसा ती आनी हांव हें करपाना आनी सगळे प्रत्येक फुल्ली आमगेले ज्यो 3 पंचायती आहा ह्यो कवर करतलो. तुवें कितें एश्युरन्स दिला लोकांक तुज्या वोटर्सांक आनी वोटर्स तुका कितें सांगता पळय एज अ झेडपी म्हणून कितें आसा जे लोकांक डेव्हलपमेंट वर्क्स आसा पळय ते लोक सांगत आसता कित्याक शेड्स म्हणून आसता जावं ते कंपाउंड वॉल आसता जावं कोणा पेवर्स घालपाचे कोणा रोड्स म्हणून आसा हे जे कोणाक उरल्या पळय ते लोक सांगत आसता ते हांव ऑलरेडी नोट करता आनी हांवें सांगलें तेंका हांव जेन्ना जालो तेन्ना सेकेंड रोखडोच स्टार्ट करता हे सगळे कामा खातीर प्रोसेस सो लोकांलो बरें आहा प्रत्येकाक कितें आहा ऑलरेडी तूं एक तेंकां खबर आहा BJP कितें आहा BJPचो हो बालेकिल्ला हांगा फाटले कितले वर्सां जाल्यार BJPच येता म्हणटा BJPचो कॅन्डिडेट आसल्या कारणान लोकांच्या मनां एक दुबाव ना की बाबा मोहन फाल्यां येतलो काय ना येतो प्रत्येकाक खबर आहा प्रत्येक जर सांगता पळय तूं एक 100% सांगता ते की तूं निवडून येयला सो आमगे अमकें काम तुवें करूं जाय. आमदाराची कामां जी केलेली आसा ती एडवांटेज तुका कितली आसतली आमदार आमचो गणेश गांवकारान ताणें भरपूर काम केल्लें आसा आनी तेजो बरो म्हाका एक मेळटा सेम आमगे जे फाटले 10 वर्सां जे आसा पळय न्हू सुवर्णा तेंडुलकर आसले पळय तेणी भरपूर काम केल्या जवळ जवळ 160 काम केल्या तेणी सो तेगेल्या म्हाका दिसता बाकी जिल्हा पंचायतचे मेंबर आहा पळय तेच पेक्षा तेणें म्हणटा आपल्यालो जो नंबर आहा तो मायज आसा आनी हो सगळो टोटल ते BJP असल्या कारणान हो टोटल जो बेनिफीट आहा हो म्हाका मेळटलो आनी लोकांनी सगळ्यांक तशेंच आहा की फाटले जे ZP आसले पळय तेणी इतलें काम केल्लें सो आमी तुका मत मारतले म्हणून अशें सदांच आयकता खूब जाण सांगता आमकां की ZPन चड फंड्स ना पूण पंचायतीन पंच मेंबर जालो तितून जाल्यार चड काम करूंक मेळटा कितें ना हांव फाटले पळय 2007च्यान हांव पंचायती आसा पंचायती कितें आहा आतां लिमिटेशन येयलें आसा पयलीं कितें आसतालो ऑक्ट्राय बिक्ट्राय म्हणून आसतालो तो आतां ऑक्ट्राय गेल्लो आसा आतां आमकां कशें आसा 14 फायनान्स म्हणून आसा तुका वर्सा एक काम मेळटलें आनी तुका जायना मागीर आतां 50 फायनान्स म्हणून आहा आनी पंचायती आतां हें जाल्या कितें जाल्या लिमिटेड जाल्या तांकां जे आमगे स्टाफ जो आसा पळय सॅलरी घालपाक एक फावट आमचो पयशे आमी यूज करता सो जितलो डेव्हलपमेंटाक जो पयसो आसा पळय थंय मातशें आमी कमी पडटा आनी कितें आहा हे फावट कितें आहा एज अ पंच म्हणून आमी काम केलेंच पूण एज अ ZP म्हणून 3 पंचायती वचपाक म्हाका एक हें मेळटलो सपोर्ट संदी मेळटली आनी लोकां पर्यंत पावपाक एक ही संदी हांव ZP म्हणून फुडें वचूंक सोदता. बालो किल्लो म्हणटा तो सो ऑलमोस्ट कॉन्फिडंट ऑफ युअर विक्ट्री शुअर हो सावड्डे जो आसा पळय न्हू हो 100% बाले केला आनी जिल्हा पंचायती जर असो रिकॉर्ड आहा अजून जिल्हा पंचायत कोण हे तर सावड्ड्या हेका कोणूच येयला ना दुसरो फुल्ली जेन्ना स्टार्ट जाला पळय जिल्हा पंचायत ती आज पर्यंत 2025 पर्यंत हेच आहा BJPचा म्हणटा हांगा दुबाव म्हणटा ना. तुमचें नांव कितें माझं नाव शशिकांत नायक आनी हांव मोहन गांवकाराचो इलेक्शन एजंट. ओके म्हळ्यार कितें सांगूंक सोदता तुमी जे पद्दतीन आमी आज घरोघरी प्रचार करता आनी ज्यो पद्दतीन आमकां लोकांचो सपोर्ट मेळटा हितूंतल्यान मोहन बाईचो जो विजय आसा हो निश्चितपणान आसा आनी दुसरें म्हळ्यार ते भारतीय जनता पक्षाचें जें काम आसा हें इलेक्शन पुरतें आसना भारतीय जनता पक्ष सातत्यान प्रत्येक घरा कडेन काम हें चालूच आसा आनी तेजो बीन आमकां भरपूर फायदो जातलो आनी हो आमचे दोनूय कॅन्डिडेट सावड्डे मतदारसंघात एक सावड्डेचो आमकां मोहन गांवकारान धारपूर रुपेश देसाय यांची दोगांचो विजय हो निश्चितपणान आसा.